Hey everyone, I'm back with my another vlog. सो सकाळची 4:30 जाल्या आणि आम्ही पावले शिर्डी. हो पळया साईबाबा. सकाळची 4:30 जाल्या. तुमका खबर असतले साईबाबाच्यो सकाळी काकड आरती चालू असता. सो आम्ही त्या टायमार पावली. आमकां त्यो काकड आरती गावल्यो. आम्ही दोरका मायेकडे उभी राहून त्या टीव्हीचेर पळयल्यो. मागीर आमी रुमान गेली, न्हाली बीन, फ्रेश जाली आणि भायर सरली देवळान वचपाक. तुमकां खबर आसतलें देवळान व्हरपाक फोन अलाउड ना. सो आमी फोन रुमानूच दवरून गेली. ताका लागून हांवें कांय कॅप्चर करूंक ना. बट आतां थंय सगळी सिस्टम चेंज जाल्या. आतां थंयसर हॉला भरून भरून लोक दवरता आनी मागीर एक एक हॉल सोडटा. पयलींच्या भशेन लायनीन रावून वचपाचें ना. आनी इवन तुमकां फुलां किंवा हार व्हरपाक भितून दिना. देवाक कांयच व्हरपाचें ना. तुमकां फक्त कितें घालपाक जाय जाल्यार तुमी ते फंडपेटीन पयशे घालपाचे. आणि आम्ही बाबाचें दर्शन घेवन भायर सरतना तुमकां तो एक लाडू दिता. तेज्या बरोबरूच एक तुमकां पास दिता. तो पास जेवणाचे, ते फ्री पास. इफ इन केस तुमचे कडेन ते पास ना जाल्यार तुमी थंयसर कावंटरार ऑफिसान तेंच्या घेवं शकता. आनी मागीर आमी येयली जेवपाक. आनी इफ तुमकां ते 50 रुपीसाचे पास जाय जाल्यार तेंचे ओल्ड ऑफिस आसलें पळय थंयसरूच दिता. ते कावंटर आसा पळय थंय. गायज तुमकां शिर्डीचें जेवण आवडटा? म्हाका जाल्यार खूबच आवडटा. आणि आयज जेवणाक असले शिरो, शीत, दाळ, भाजी आणि चण्याचे आणि चपाती. आणि तेंचे वाडप पळय कितले फास्ट. आनी एक सांगता तुमकां गायज, तुमकां कितली क्वॉन्टिटी आनी कितें जाय तितलेच घेयात. बिकॉज हांगा कितले लाखांनीच जेवपाक येता आसतलो लोक. देवाचो प्रसाद तो बेश्टो वेस्ट करूं नाका. आमी धरकामाळीन पयलींच दर्शन केल्लें. जेन्ना आमी देवळांतल्यान येयल्ली पळय तेन्ना सोमतें हांगासरूय पांयां पडून गेल्ली. आनी आमी सांजची मातशी भायर सरली अशीच भोंवपाक म्हणून. मागीर आमी गेली गार्डनान. थंयसरूच आसा तें गार्डन देवळा कडेनूच. आनी हो पळयात हांगासर सगळो लोक फोटो काडपाक येता. ही काय गर्दी क्लियर जावपाची ना. इफ इन केस तुमकां तर एकट्याचोच फोटो काडपाक जाय जाल्यार तुमी सकाळच्या बेगीन येवन काडूं येता. लेट मागीर थंय खूब गर्दी आनी फोटो काडपाक एकट्याक बरो मेळना. हांवें हे थोडे साईबाबाचे क्लिप्स कॅप्चर केला. तुमी पळयला आसतले. हांवें रिसंटली रील घातलेले. आनी थंय सांजे वेळार बीन अशें वाऱ्याक बसपाक जाय जाल्यार थंयसर बसपाकूय मेळटा. आनी इवन भुरग्यांक लागून थंयसर स्लायड्स आसल्यो आनी कितें कितें आहलें थंयसर. हांवें तुमकां व्हिडियो दाखयला, पळयात तुमी. आनी हांव एक हो रँडम व्हिडियो काडटालो. तो म्हाज्या फाटल्यान एक भुरगो चलोन येता. पळयलो तुमी? हो पळयात, हो भुरगो तो. इफ सपोज तुमकां अशे भुरगे थंयसर दिसता जाल्यार तांकां एक 10-5 रुपया दिल्यार पुरो. तुमकां तेंचे कडल्यान तिकली ल्हान घेवपाची ना जाल्यार घेवं नाका. एटलिस्ट तांकां 5-10 रुपया दिले जाल्यार ते खूबच खूश. आनी ते पळोवन तुमच्याय मनाक बरें दिसतलें. मागीर ह्या शॉपार आमी धूप, उजवाती आनी कितें जाय आसलें तें घेतलें आनी डायरेक्ट गेली डॉमिनोजाक. पोटाक लागलेली भूक. आनी आमचो सगळ्यांचो व्हिडियो घेता म्हटल्यार आमच्या फुड्यान आयली आमची पिझ्झा. म्हाका पिझ्झा लायक ना म्हणून हांवें चोको लावा केक घेतलेली. हो पळयात, हो पास तो. जेन्ना आमी देवळांसून भायर सरता प्रसाद घेवन तेन्ना दिता पास तो हो. इफ इन केस तुमचे कडेन तो पास ना जाल्यार तुमकां ते कावंटरार दितात ते फ्री पास. तो घेवन तुमी जेवंक शकता. तर मागीर आमी गेली जेवपाक. तुमी चिंतता आसतली न्हू हेंच्यांनी तर आतांच पिझ्झा खाल्लेली. पिझ्झा आमी संक खाल्लेलो आनी आमी जेवपाक येयली 10. तेज्या उपरांत आमी जेयली बीन आनी परती रुमार वचपाक भायर सरली. सो आयच्या खातीर इतलेंच गायज. थँक्यू फॉर वॉचिंग आनी डोंट फॉरगेट टू लायक, सबस्क्रायब अँड कमेंट ऑन माय यूट्यूब चॅनल. हांव मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान. बाय, गूड नायट.